Of road from Audit Bhavan to Comunidade House, हेजो एस्टिमेट जवळ जवळ एक 65 लाखाचो आसा. म्हाका दिसता कंटिन्यू जे हॉट मिक्सिंगाचें काम सगळे कडेन तुमी पळयलां आसतलें, चालूच आहा. फाल्यां परवां सालिगांव एक रोड हॉट मिक्सिंग आमी घेतलेलो आसा, ताजें उद्घाटन करतले आमी. सगळ्या वाठारान ज्या ज्या आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे काम आमकां करूंक जाता, हें काम आमी करीत आयिल्लें आसा. आमी पंचायत तशेंच जिल्हा पंचायत मेंबर आमचे आसा, हे डेव्हलपमेंटाक लागून आनी तांकां इतले एक्सपिरियन्स आसा सगळ्यांक की एक एकट्यान कितलीं वर्सां जाले ह्या क्षेत्रान, जे पंचायत पॉलिटिक्सान, जिल्हा पंचायत पॉलिटिक्सान, सगळे हितून आसात. सो हें करपाक लागून आमी सगळे एकठांय आसा तेन्ना आमकां कामूय करपाक सोंपें पडटा आनी जे जे लोकांचे इश्यूज आसा ते आमी एवरी डे मेळोन तांकां जे जे इश्यूज आहा ते समजून घेतात आनी ते अड्रेस करतात. ह्या वाठारांतलो खूब लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो की हो ऑडिट भवन रोड सामको पाड जाल्लो आनी हांगा काही थोडे एक्सिडेंटूय जाले, टू व्हिलर घेवन थोडे लोकूय पडलेले. सो जाता इतले बेगीन तेंचो एक आमकां रिक्वेस्ट आसलेलो की जाता इतले बेगीन हे रस्ते करचे म्हणून. सो ताका लागून आयज आमी हो हेजें उक्तावण करता. फुडल्या 2-3 दिसां भितर हो रोड कंप्लीट जावन वतलो. तशेंच फुडले दिसांनी तुमकां सालिगांवचें आसा तें आमी इनॉग्रेट करुया. आयज आमी एक डब्ल्यूआरडीचें इन्स्पेक्शन जें आशिल्लें गिरी ग्रीन पार्कान, त्या वाठाराक सुद्दां आमी गेले. थंयचे लोकांचो एक इशू आशिल्लो की पावसान जो तो तार नदी आसा ही डिसिल्ट करना, ताका लागून दर पावसाक, एवरी मॉन्सून, तेंच्या घरांनी उदक येत आसता. हो इशू आमी एसेंब्लीनूय रेज केल्लो कितल्याच फावटी. सो ऑनरेबल डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर तेंच्यांनी आयज आमकां सांगलेलें की जे जे आमकां लागता ते आमी दिता म्हणून. आनी आयज आमी तेंचे इंजिनियर्सांक घेवन इन्स्पेक्शन केला आनी 2 दिसां भितर थंय जेसीबी घालून उरलेलो जो वाठार आसा, उरलेलो जी नदी आसा गिरी वाठारांतली, ती सगळी डिसिल्ड जातली. आयज आमी ऑडिट भवन पिल्यान हांगासर आसा. आयज आमच्या एमएलएन ह्या रस्त्याचो शुभारंभ केल्ले आसा. आयज आमच्या मदीं आमच्या पिल्यान पंचायतचे डेप्युटी सरपंच, सगळे पंच मेंबर, आमचो एमएलए आनी बाकीचे सगळे हांगासरले नागरीक सगळे हांगासर उपस्थित आसा. हो रोड खूब वाड जाल्लो आनी लोकांचे खूब हें आसलें की बेगीनच्या बेगीन हो रस्तो करचो म्हणून डिमांड आसलो. एमएलएन बेगीनच्या बेगीन ह्या रस्त्याचे सगळे काम आसले ते हातीन घेतले आनी आयज हेजो शुभारंभ जाल्लो आसा. हो रस्तो न्हू, बाकीची भरपूर कामां तेणेन पिल्यान म्हण जावं सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर कामां घेतलेलीं आसा. तो एमएलए जावं झेडपी जावं पंचायत हे सगळे मेळोन आमी बरे भशेन कामां करपाचे, जे लोकांचे प्रश्न कितें आसा सोडोवपाचे प्रयत्न करता. एमएलए खरेंच आमकां जी कामां करपाक जाय जी एमएलए कडेन घेवन वयता, एमएलएचें केन्ना ना अशें ना. सदांच जी कामां आसा पळय ती सुरळीत तो करून दिता आनी आमचो डेव्हलपमेंट तेज्या हातीन बरो जाता आनी हेच्या फुडें बरो जातलो अशें धरता. देव बरें करूं. केदार बाबाक फाटल्या दिसांनी आमी एक एक मागणें घातलेलें की आमचो सकयल देंवता तो रस्तो बेगानच्या बेगान जावचो म्हणून. काही तेंच्यांनी काही वेळ ना काडटा तो आमकां मुसंडेकड सायडीक तेका बियम तो तार करून दिल्लो आहा, जो थंय सकयल तो बसलोलो रस्तो, थंयसर तेणे आमच्या मागण्याक हे करून मान्य दिवन तेणी फटाफट तो करून घेतलो ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन. तशेंच क्रॉस ड्रेन, ऑडिट भवनाच्या सकयल क्रॉस ड्रेन केली, वायंडींग केलें. खूब बरी कामां केदार बाब करता कंटिन्युअस पिल्यान गांवान. खरेंच आमी सगळ्यांचे आमचे एक आमी लक्की म्हणटा की असो आमकां आमदार मेळ्ळो आहा, सर्वसामान्य सगळे सगळ्यांक आमकां पावणारो. आमच्या मदलोच आमी ताका समजता. आमदार म्हणून एक तो रावान आमच्या मदींच रावता. आमी पंच वांगडी, आमचो झेडपी आसूं, आमी सगळे एक टीम आहा आमची. सगळे मेळोन लोकांनी आमकां जे निवडून दिल्ली आहा 5 वर्सांक लागून, ह्या 5 वर्सांचो आमी कसो हेजो सदुपयोग करून घेवप, लोकांच्यो बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, लायट, उदीक, रस्तो लोकांक जाय पळय त्यो गोश्टी कश्यो दिवप, हे आमी एक टीम म्हणून सगळी वावुरता. आनी आमच्या पिळर्ण पिळर्ण वाठारांत सगळ्या लोकांक खबर आहा आमी कशे वावुरता. आयज हॉट मिक्सिंगाचे कॉमेन्समेंटाक आमी केदार भाईच्या हातीन आयज स्टार्ट केल्ले आहा. आमी आयज हे hot mixing of road from Landscape City junction till Saint Baptist Church जंक्शना कडेन करून हे स्टार्ट जातले. हे काम खूब खूब ऑलमोस्ट 2 वर्सां जाली लोक हांगा रावता ते ऑडिट भवन आनी लँडस्केप सिटीचे खूब मागताले होल वाडयचे की काम जावचें म्हणून. खूब जाण व्हेकल्स वयताले ते एक्सिडंट जाताले, रोड खूब धाकटो जाल्लो म्हणून असो. सो आमकां खूब डिमांड आशिल्लो लोकां कडेनसून की हो बेगीनच्या बेगीन करचो आसलो म्हणून. आमी भाई कडेन नोट घालून, भाई नोट घालून हो एस्टिमेट बेगीनच्या बेगीन करून आमकां हो दिल्लो आसा. आयज हेजें काम स्टार्ट जाल्लें आसा.